प्रेस घेवपाक एक कारण म्हटल्यार कालच्यान आमी एक न्यूज बघता की आमचो गोंयचो एक आमदार श्री विरेश बोरकर हेणे TCP डिपार्टमेंटान वचून बसान धरणे आंदोलन धरला आणि तेका ज्या पद्दतीन फरफटून भायर काडलो ही जी आयज हुकुमशाही चलयल्या सरकारान ती आमकां योग्य दिसना. तो TCP डिपार्टमेंटाचेर आवाज उठोवपाचो विशय पेडण्यासून सुरू जाल्लो आणि तेका आतां गोंयभर सगळ्यांक साथ मेळटा ही बघून आमकां उमेद जाल्लेली आसा. पयलो आमकां साथ दिल्लो तो फेर्दीन रिबेलो सरान, तेंच्यांनी इनफ इज इनफ ही मुवमेंट सुरू केली. आयज बघ जाल्यार आणखी एक आमदार भायर सरलो. हेच्या पयलीं 40 आमदारांसून फक्त मांद्रेचो आमदार बोला आसलो, तो विशय आतां दुसरे आमदार घेवपाक लागले. तेका लागून हो विशय आतां गोंयभर चिकळटलो असो दिसता आणि आमकां पेडणेकारांक आमी जी मुवमेंट सुरू केल्ली तेका आणखी तेंको मेळटलो, मुवमेंट भरगत आनी चलतली अशी म्हाका आशा दिसता. आणि हो विशय घेवन आमी पेडणेकार सध्या चालू असलेल्या विशयाचो अभ्यास चालू आसलो, माहिती मेळोवप चालू आसलेली. आतां 39A कन्वर्जनाचेर आमची माहिती जवळ जवळ पूर्ण जाल्लेली आसा, मेळिल्ली आसा. ते व्यतिरिक्त काही जमनी जे भारतीय जनता पक्षान मोठी पदां भुशयलेल्या लोकांनी सरकारी जमनी आपल्या नांवार करून घेतलेल्या अशी आमकां कॉलान वचून माहिती मेळ्ळी. तिची डिटेल अजून आमकां हातीन मेळांक ना, पण आमी कन्फर्म आसा की सरकारी जमीन एका माजी नेत्यान, भारतीय जनता पक्षाच्या माजी नेत्यान आपल्या फॅमिलीच्या नांवार केल्या. तिची डिटेल काडप चालू आसा. ती कशी केली, तेचो प्रोसेस कसो जाला ती माहिती काडप चालू आसा. ती माहिती मेळ्ळ्या उपरांत आमी परत एकदा लोकां फुड्यान ती माहिती घेवन येतले. सो तेच्या पयलीं आमी 39A हो चुकीचो विशय सरकारान कसो लोकांच्या माथ्यार मारलेलो आसा हो विशय घेवन फुडें येवपाचें आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, काल 39A अंतर्गत जो धरणे आंदोलन पणजे TCP ऑफिसान चलतालें थंय विरेश बोरकर आसलो, सानेंद्रचो आमदार. तुमी सगळ्यांनी पळयला तेका कसो फरफरीत वडून काडून स्टेप्सा वयल्यान हाडून भायर उडयलो. खरो म्हणजे तो इलेक्टेड आमदार, तेका एका मतदारसंघान निवडून दिला. राज्य घटनेन आमदाराक एक वेगळी जागा आसा, तेची एक इम्युनिटी आसा, तेका एक स्थान आसा, तेका एक प्रोटेक्शन आसा. आता तुम्ही विचार करा, आमदाराक जर अशें उडून काडपाक लागले जाल्यार आमच्या सारखे सामान्य माणसाक घरांतल्यान फरफरीत व्हरपाक काय ना, कोण हाडप ना. आता रुलिंगाचो आमदार आनी ऑपोजिशन आमदार हांकां वेगळी वेगळी ताकद आसता काय, हो एक प्रश्नचिन्ह जालो. दोतोर प्रमोद सावंत आमचो सदांच प्रत्येक कार्यक्रमान सांगता की आपले सरकार हे अंत्योदयाचें सरकार. आमदार तो आनी तेका जर अशी वागणूक दिवप, आनी कित्याक लागून तो 39A अंतर्गत त्याच्या मतदारसंघान जे जमनी कन्वर्ट केल्या आनी जे लोकांक धोकादायक आसा अशें ते लोकांक दिसता, ते बदलचे म्हणून तेचे डिमांड आसूं. आता सरकाराच्या अगेन्स्ट उलोवप किंवा धरणे धरप हो आमचो संविधानान दिल्लो अधिकार, तो कोणीय करूंक शकता. सरकार ताका आडोवंक शकना, खंयचोच सरकार. हा डिफरन्स ऑफ ओपिनियन आसा, तुमी ते मानू नका, पण धरणे करप आनी चुकीची गोश्ट हाडून दिवप हेच ऑपोजिशनाचें काम न्हय. 15 वर्सां पयलीं तुमी जर पळयत, आमी भाजपान तेंच केलां. प्रत्येक वेळा आमी रस्त्यारूच आयले सरकाराच्या निर्णयाच्या ऑपोजिशनान. आतांच भाजपाच्या निर्णयाच्या ऑपोजिशन जर आमदार येता जाल्यार वायट धरपाची कांय गरज ना. ही वागणूक एका आमदाराक दिवप, हेचो निशेध करपाक आमी मेन म्हटल्यार हांगासर जमना. म्हाका दिसता होम मिनिस्ट्रीन आनी पुलिसांनी सरळ सरळ सबंद गोंयाच्या जनतेच्या समोर येवन माफी मागपाची गरज आसा विरेशाची आनी त्या लोकांची, ज्या लोकांक जनावरां कशें काल पुलिसांनी हँडल केले. आमचे TCP मिनिस्टराचो जर स्टेटमेंट आयकत जाल्यार तो सांगता आपूण 40,000 लोकांक घेवन पणजे येता. आता तुम्ही विचार करा, तो 40,000 लोक हाडटलो आनी पणजे ऑलरेडी 40,000 लोक आहा. म्हणजे आमी कितें दंगली आनी कत्तली करप गोंयान, आनी आमदारांनी आनी मिनिस्टरांनी आपल्या आपल्या ऑफिसान रावन तें बघप, मजा करप, हो विशयच ना न्ही. खंयच्या आमी गोंयान रावता की खंयच्या तरी आफ्रिकन कंट्री रावता हेच कळना म्हाका केन्ना केन्ना. अरे गोंया हे शांतीप्रिय स्टेट म्हणटा आमी, हांगासर लॉ एंड ऑर्डर आसा, आमी सगळे शिक्षीत मनीस. अशें आसून सुद्दां आमदाराचे जर अशें स्टेटमेंट येवपाक लागले जाल्यार खंय लोकांनी वचप खंय. एक मिनिस्टर सांगता प्रमोद सावंताक तुका जाय ते तूं कर, आपूण 40,000 लोक घेवन येता पणजे. अरे हाचो अर्थ कितें? हाचो अर्थ त्या आमदाराक मार तूं, मागीर साखळे हेतून 70 लोक येतले आनी त्या लोकांक मारतले, असो ताचो अर्थ जालो न्ही. आनी ताच्या फुडें वचून तो कितें सांगता की ते जे कायद्यान आसा ते आमी करतले. अरे मुळांत तुजो कायदोच चुकीचो आसा न्हय. हो कायदो लोकांक कितलो फेवर आसा, ह्याच कायद्या बरोबर आनी एक कायदो TCPन काडलो. जेंची गांवान घरां बांदतली, जी 200-250च्या सकयल्या जमनीन आसा, म्हणजे TCPन तूं वयतलो जाल्यार 250 स्क्वेअर मिटर जमीन तुका मिनिमम जाय. त्याच्या सकयली जर कोणी घरां बांदतली जाल्यार सरकार आर्किटेक्ट नेमतले अशें आसलें. तुम्ही मुद्दाम TCPच्या वेबसायटीर वचून पळया, अजून एकूय आर्किटेक्ट ना.
म्हणजे सरकार दाखोवपाक बेश्टे हे ल्हान लोकां खातीर कायदे करता, खरें जाल्यार ते कायदे बिल्डरां खातीरूच आसता. हो 39 हो प्युअर बिल्डरां खातीर आसा. आतां संदेशान तुमकां कन्वर्ट केल्ले जमीन सांगतले. हांव गेले 20 दीस पूर्ण हरमल, पालये, केरी, मांद्रे, मोर्जी, पारशें, कोरगांव ह्या 7 गांवाचो डेटा लागीं करता. तो तुमकां आतां सांगना, तो सांगत न्हय तुमी न्हिदचे ना. म्हणजे अजून हें कितें जालां पळय हें जस्ट द बिगिनींग. तें पूर्ण जर जाय जाल्यार आमी आमच्याच गांवांत आमी कोण म्हणटा मायग्रंट जातले. आमकां आमचो गांव सोडून वयचो पडटलो अशी परिस्थिती हो सरकार आसतलो. परत एकदा तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगता दोतोर प्रमोद सावंताक की हेतून लक्ष घालचो. विरेशाक मारलें हें चुकीचें आसा, त्याची माफी मागची आनी सरकारान 39A पूर्णपणे विशयाचेर विचार करून तो निर्णय दिवचो लोकांक. त्या दिसार विरेश बोरकाराक ज्या पद्दतीन पुलिसांनी आणि थंयच्या ऑफिसरांनी जो ओडला ताका वयरसून परबडाक सकल वडीत हाडल्या. खऱ्यांनी ह्या विशयाचेर म्हाजो निशेध आसा. आनी मेन सांगपाचो तुमकां म्हटल्यार 39A हो विशय लोकांक फक्त पिशे करपाचे गजाली. हो फक्त भायल्या लोकां खातीर जेंच्यांनी हो 39A हो विशय काडलेलो आसा. तेच्या बरोबर 17A 39 हो जो विशय काडला तेंच्यांनी फक्त भायले बारीक जर डेटा काडीत जाल्यार मांद्रा गांवांतले कितकेशेच जमनी कन्वर्ट करून लोकांक दिल्लेले आसात. ते सुद्दां हेंच्यांनी फक्त आपलो फायदो बघून आनी भरमसाट पयसो जसो विश्वजीत राणे बोलता तो बक्षात जाल्यार तेचो पयशाचो मात दिसता भितूर आनी खंयचो मात ना. आनी ते सुद्दां न्ही भायल्या लोकां खातीर तो भायल्या लोकांच्या प्रोटेक्शना खातीर आमची खंयसर तरी आमच्या लोकांची हें करता तो. आनी सुदेशान सांगलां तसो की फुडल्या दिसांनी आमकां दिसान येतलें की आमी हयसर मायग्रंट म्हणून जशें कन्वर्जन जे जाल्लेलें आसा ज्या पद्दतीन कन्वर्जनां केल्लेलीं आसात त्या पद्दतीन आमी भायले कांय दिसान येतले. आमच्या पेडण्याचे लोकप्रतिनिधी असत, आमकां 2 आमदार असत, 4 जिल्हा परिषद सदस्य असत. त्याच प्रमाणे हयसर आमच्या माजी मुख्यमंत्री, माजी उपमुख्यमंत्री जावन गेल्यात, माजी शिक्षण मंत्री जावन गेल्यात. त्या सगळ्या लोकांनी फुडें सरपाक जाय आनी पेडणेकारांच्या हो जिवाळ्याचो विशय आसा, अस्तित्वाचो विशय आसा, तो घेवन फुडें सरत लोकां बरोबर येवपाक जाय, उबे रावपाक जाय. आनी जर हे लोकप्रतिनिधी आनी माजी लोकप्रतिनिधी लोकां बरोबर उबे रावनात, भायर सरानात जाल्यार आतां डॉलर काठी जवळ जवळ बसपाक उरलेली आसा. त्याच्या म्हणजे काही भाजपच्या लोकप्रतिनिधीच्या भाशेन सांगपाचें जाल्यार न्हवरे तयार जातले. एक न्हवरो आमकां खबर आसा जो विद्यमान आमदार आसा तो आसतलोच न्हवरो. बाकीचे हे न्हवरे तयार जातले. ते न्हवऱ्यांक भाशीन बांदपाक आमी तयार आसा. ही लक्षांत दवरात आनी फुडलो तुमचो काय तो निर्णय घेवन भायर सरात, ना जाल्यार चुली कडेन रावात. धन्यवाद. The voice for Coin.